8 दिसां पयलीं म्हापशेच्या गितेश वाळकेक मुंबयच्या रबाळे पुलिसांनी डुप्लिकेट सोऱ्याच्या प्रकरणात धरिल्लो। तो खंय गोंयच्यान दर सप्तकाक सुमार 800 बॉक्सां महाराष्ट्रात विकतालो। ताचें म्हापशा रिटेल शॉप आसा। तो गोंयच्यान कमी दर्जाची विस्की महाराष्ट्रात व्हरतालो आनी वाडे महाराष्ट्रात एका फॅक्टरीत ते बॉक्स व्हरून थंयसर उंचेल्या दर्जाच्या विस्कीत ही विस्की मिक्स करतालो आनी हो सोरो मुंबय व्हरून ब्रँडेड म्हणून विकतालो असो ताचेर आरोप आसा। कांय दिसां पयलीं नवी मुंबयत पुलिसांनी एक ट्रक धरल्या उपरांत डुप्लिकेट सोऱ्याचें हें प्रकरण भायर सरिल्लें। गितेश वाळकेक त्या उपरांत पुलिसांनी सांपळो रचून धरिल्लो। ताका 5 जुलय मेरेन न्यायालयीन कस्टडी दिल्या। आनीक चवकशी करपाक जाय म्हूण ताची पुलीस कस्टडी वाडोवची म्हूण थंयसरल्या पुलिसांनी मागणी केल्ली, पूण कोर्टान तांची मागणी न्हयकारली। बार्देश एक्सायजात ह्या प्रकरणा विशीं चवकशी केल्या उपरांत महाराष्ट्र वा मुंबय पुलिसांनी तांचे कडेन कॉन्टॅक्टूच करूंक ना अशें ऑफिसर महेश कोरगांवकारान स्पश्ट केलें। गितेशा कडेन सोऱ्याचें रिटेल लायसन्स आसा आनी ताचे कडेन आशिल्ल्या स्टॉकाची म्हायती तो एक्सायजाक दितालो अशेंय ताणें सांगलें। सुत्रां सांगता त्या प्रमाण गितेश रिटेल स्टॉक घेतालो आनी हो स्टॉक विकला म्हूण दाखयतालो। मागीर हो स्टॉक महाराष्ट्रात व्हरतालो आनी थंयसर बऱ्या ब्रँडांच्या बाटल्यांनी मिक्स करून मुंबय विकतालो खंय। वाळके जेन्ना हो स्टॉक गोंयांतल्यान भायर व्हरतालो तेन्ना हो स्टॉक चॅक पोस्टार कसो कितें मेळनासलो असो प्रस्न उपरासला। तेच प्रमाण वाळके 800 बॉक्सांचो परमीट रिपोर्ट गोंयच्या एक्सायजाक कसो कितें दितालो, तो कोणाक विकला म्हूण दाखयतालो आनी तो जो रिपोर्ट दितालो तो एक्सायज खातें कशें कितें मानून घेतालें। वाळके गोंयांत परत येतकीत हाचो तपास जातलो काय? ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट।